नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आसामाचे कामगार बळाचे नेटान वाड जाल्ल्यान ताचें रुपांतर एक मुखेल गुंतवणूक गंतव्यांत जावपाक लागलां अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर आयज अरुणाचल प्रदेशाक भेट दितले. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी काल नवी दिल्लीत भारतीय बीज सहकारी समिती लिमिटेडाच्या पारंपारीक आनी गोड बियां संबंदी नियाळ बसका घेतली. महाकुंभ मेळ 2025ची आयज प्रयागराजांत महाशिवरात्री उत्सवा निमतान समाप्ती जाता. आतां पुराय खबरो. आसामाचे कामगार बळाचे नेटान वाड जाल्ल्यान ताचें रुपांतर एक मुखेल गुंतवणूक गंतव्यांत जावपाक लागलां अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. गुवाहाटीन एडवांटेज आसाम 2.0 इन्व्हेस्टमेंट अँड इन्फ्रास्ट्रक्चर समिटाचें उक्तावण करतना तांणी सांगलें, आसाम भारतांत अर्दवायू उत्पादनाचें म्हत्वाचें केंद्र जावपाक लागलां. प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें, उदेंत भारत आनी ईशान्य भारत फुडाराच्या नव्या प्रवासाक सुरवात करतात आनी एडवांटेज आसाम हो आसामाची अविश्वसनीय क्षमता आनी प्रगती संवसारांत गुंतपाचो एक मुखेल उपक्रम आसा. संवसारीक अनिश्चितताय आसून लेगीत भारताची नेटान वाड जावपाची एक निश्चितताय म्हळ्यार तज्ञ एकमत आसात अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. भारत मिशन मोडान आपलो उत्पादन क्षेत्र चालीक लायता आनी मेक इन इंडिया उपक्रमांतल्यान उण्या खर्चाच्या उत्पादनाक चालना दिता अशें तांणी म्हळें. तांणी उद्देग, नवनिर्माण, चालीक लायिल्ल्या संस्कृताय आनी ईज ऑफ डुईंग बिझनेस हांकां चालना दिवपा खातीर एक पुराय पर्यावरण यंत्रण तयार केल्ल्याचें तांणी कळयलें. संवसारीक प्रगती, डिजिटल क्रांती, नवनिर्माण आनी तंत्रज्ञान चलपी प्रगतीचेर आदारून आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर आयज अरुणाचल प्रदेशाक भेट दितले. आपल्या भेटी वेळार ते कामले जिल्ल्यांतल्या कंपोरिजो मंडळा खाला पोआ सिमला हांगा पयलेच खेपे संयुक्त मेगा न्योकुम युल्लो उत्सवांत मुखेल सोयरे म्हणून वांटो घेतले. केंद्रीय संसदीय वेव्हार आनी अल्पसंख्यांक वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू उपराष्ट्रपती वांगडा ह्या उत्सवाक हाजीर रावपाचे आसात. पदभार घेवपा उपरांत उपराष्ट्रपती धनकर हांची ही तिसरी राज्य भेट आसतली. न्यूकुम उत्सव हो राज्यांतल्या 80 जमाती मनयतात. सगळ्यांक बरी उत्पादकता, समृद्धी आनी सूख मेळचें म्हणून हो उत्सव मनयतात. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी काल नवी दिल्लीत भारतीय बीज सहकारी समिती लिमिटेडाच्या पारंपारीक आनी गोड बियां संबंदीत नियाळ बसका घेतली. हे बसकेन पारंपारीक बियांचें संवर्धन आनी प्रसार करपा खातीर BBSL सतत यत्न करता अशें मंत्री शाह हांणी सांगलें. तशेंच देशांतल्या वेगवेगळ्या प्रदेशांतल्या कांय वेंचून काडिल्ल्या पारंपारीक बियांचें सेंद्रीय उत्पादन आनी खरीफ 2025 सावन बाजारांत तांची व्यापक उपलब्धताय सुनिश्चित करपाचे निर्देश तांणी दिले. सभेन मंत्री शाह हांणी देशभरांतल्या फळां, भाजीपालो आनी अन्नधान्याच्या सगळ्या पारंपारीक बियांचो व्यापक डेटाबेस तयार करपाचेर आनी तांचें संवर्धन आनी प्रसार करपा खातीर एक व्यापक कृती आराखडो चालीक लावपाचेर भर दिलो. महाकुंभ मेळ 2025ची आयज प्रयागराजांत महाशिवरात्री उत्सवा निमतान समाप्ती जाता. प्रयागराजांतल्या संगम आनी हेर घाटांचेर आयज सकाळीं सावन देशभरांतल्यान येवपी यात्रेकरू पवित्र बुट्टी घेतात. 13 जानेवारी सावन सुरू जाल्ल्या महाकुंभ मेळाक 6 सप्तकांत आतां मेरेन 64 कोटी वयर भोंवडेकार आयल्यात. महाशिवरात्री हे भगवान शिव आनी देवी पार्वती हांच्या दैवी मिलनाचे उत्सव आसून कुंभमेळ्याच्या संदर्भांत तांकां खोलायेन म्हत्व आसा. महाकुंभ नगर आनी वेगवेगळ्या घाटांचेर जाल्ल्या गर्दीचेर सुरक्षा कर्मचारी सादूर रावल्यात. मजगतीं महाशिवरात्रीच्या निमतान आयज महाकुंभ भक्तां खातीर उत्तर प्रदेशांतल्या प्रयागराज सावन 350 परस चड रेल्वे गाडयो चलोवपाचे आसात. रेल्वे मंत्रालयान महाशिवरात्री स्नान उपरांत अतिरिक्त गाडयो चलोवपाची खाशेली वेवस्था केल्या आनी वापरा खातीर प्रयागराज लागसार अतिरिक्त रेक दवरल्यात. उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड, बंगाल ह्या सारक्या वेगवेगळ्या राज्यांतल्या व्हड प्रमाणांत यात्रेकरून प्रयागराजांत जमून संगमांत न्हाण केलां. ह्या पुराय रेल्वे कारवायेचेर रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव आनी रेल्वे मंडळाचे अध्यक्ष सतीश कुमार हांणी नदर दवरल्यात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वरवीं आयकतात. भारत सरकाराच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद वेव्स 2025 आयोजित केल्या.
ॲनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंजा वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक भेट दियात. आसामाच्या उदरगती खातीर सरकार वावुरता आनी आसाम भारताच्या वाडीचें इंजन जातलें अशें केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें. विकसीत भारता खातीर आसामांत अर्दवायू क्षितीज फुडें व्हरप ह्या विशयाचेर एडवांटेज आसाम 2.0 गुंतवणूक आनी मुळावी बांदावळ शिखर परिशद अधिवेशनांत उलोवप करतना मंत्री वैष्णव हांणी जोगी रोडांतल्या अर्दवायू प्लांटांतल्यान आसामाचें अर्दवायू केंद्रांत रुपांतर जातलें अशें सांगलें. तशेंच गुवाहाटींत अत्याधुनीक IT हब तयार करतले अशें तांणी जाहीर केलें. किसान क्रेडीट कार्डा खाला वट्ट 10 लाख कोटी रुपया वयर रीण दिलां. ताचो फायदो 7 कोटी 72 लाख शेतकारांक जाला. किसान क्रेडीट कार्ड हें बँकिंग उत्पादन आसून जे शेतकारांक बियो, सारें, किटकनाशकां सारकिलें शेतकी सामुग्री खरेदी करपा खातीर वेळार आनी परवडपी पतपुरवण दिता. ह्या येवजणे वरवीं वर्साक 60% सवलतीच्या व्याजदरान 3 लाखां मेरेन अल्पकाळ शेतकी रीण दिवपा खातीर सरकार बँकांक 1.5% व्याज अनुदान दिता अशें केंद्रीय अर्थ मंत्रालयान सांगलां. आयज महाशिवरात्रीचो उत्सव धार्मीक उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयतात. मजगतीन गुजरातांत सगळ्यान पुज्य सोमनाथ महादेव देवूळ, द्वारका हांगाचें नागेश्वर देवूळ आनी राज्यांतल्या हेर नामनेच्या शिव देवळांक व्हड प्रमाणांत भक्त भेट दितात. भक्तांक सोयी खातीर सोमनाथ देवळान खाशेली वेवस्था केल्या अशी म्हायती दिल्या. सोमनाथांत महाशिवरात्रीच्या उत्सवाक खाशेलें म्हत्व आसा आनी हो उत्सव सकाळीं 4 वरांचेर सुरू जाता. महाशिवरात्रीच्या निमतान सोमनाथ देवळान 42 वरांचो सतत धर्मीक उत्सव सुरू जालो. परंपरे प्रमाण सोमनाथ थळार सकाळीं पयलींच होमत लघुरुद्र यज्ञ जाता. आकाशवाणी कडेन उलयतना सोमनाथ देवळाचे सरवेवस्थापक विजय सिंग चौदा हांणी सांगलें, आयज सकाळीं 4 वरांचेर सावन सोमनाथ देवूळ भक्तां खातीर 42 वरां उक्तें करतलें. महाशिवरात्रीचे राती 4 वरांची महापुजा आनी महाआरती आयोजीत केल्या. तेच प्रमाण द्वारका हांगाच्या नागेश्वर आनी जुनागडांतल्या भावनाथ देवळां सयत राज्यांतल्या हेर नामनेच्या शिव देवळांनी व्हड प्रमाणांत भक्तांची गर्दी जाल्या. कर्मचाऱ्यांच्या प्रोव्हिडंट फंड ऑर्गनायझेशनान फाटल्या वर्सा डिसेंबरांत 16 लाखां वयर वांगडी जाल्यात. नोव्हेंबर 2024 वर्सा जोडिल्ल्या वांगड्यांच्या तुळेंत ही 9.69% वाड जाल्या. कामगार आनी रोजगार मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण 18 ते 25 वर्सां पिरायेच्या गटान 4,85,000 नवे ग्राहक जोडल्यात. तेलंगणा जिवीत विज्ञान क्षेत्रांत सुमार 11,000 कोटी रुपयांची गुंतवणूक वचनबद्धताय मेळ्ळ्यात, जातूंत 22,000 वयर नोकऱ्यो निर्माण करपाची शक्यताय आसा. काल हैदराबादांत सुरू जाल्ल्या जिवीत विज्ञान आनी भलायकी जतनाय मंचाचेर बायो एशिया 2025 ह्या माचयेर ही घोशणा केली. वर्सुकी बायो एशिया मंच उद्देग प्रतिनिधी, शास्त्रतज्ञ, नवनिर्माण करपी आनी धोरण निर्माते एकठांय हाडून वखदां, भलायकी, जतनाय आनी तंत्रगिन्यानांतल्या उद्देगाचेर चर्चा करतात. केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळ 2025-26 वर्साच्या शिक्षणीक सत्रांतल्यान 10व्या वर्गा खातीर 2 मंडळ परीक्षा घेवपाच्या धोरणाच्या मसुद्याचेर प्रतिसाद मागला. धोरणाच्या मसुद्यान CBSEन 10वे वर्गाची मंडळ परीक्षा 2 टप्प्यांनी करपाचो प्रस्ताव मांडला. पयलो टप्पो फेब्रुवारी ते मार्च आनी दुसरो टप्पो मे म्हयन्यांत जातलो. तशेंच 15 फेब्रुवारी उपरांतच्या पयल्या मंगळारा सावन 10वी आनी 12वी परीक्षा सुरू करपाचो प्रस्ताव येवजणेंत केल्लो. फुडल्या म्हयन्याच्या 9 तारखे मेरेन आपलो प्रतिसाद सादर करचो असो उलो CBSEन मारला. भारतीय हवामान खात्यान आयज कोंकण, गोंय, कर्नाटक, उत्तर केरळ, माहे हांगा उश्णतायेच्या ल्हारांचो अदमास काडला. आतां परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. आसामाची गतीशील कामगार बळाचे नेटान वाड जाल्ल्यान ताचें रुपांतर एक मुखेल गुंतवणूक गंतव्यान जावपाक लागलां अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर आयज अरुणाचल प्रदेशाक भेट दितले. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी काल नवी दिल्लींत भारतीय बीज सहकारी समिती लिमिटेडाच्या पारंपारीक आनी गोड बियां संबंदीत नियाळ बसका घेतली. महाकुंभ मेळ 2025ची आयज प्रयागराजांत महाशिवरात्री उत्सवा निमतान समाप्ती जाता. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6 वरां जावन 30 मिनटांनी आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.